तुमकां. कशी आसा सकाळ? बरी आसा गे नेगे. आजकाल पुरा रोस काजारां मुदयो नेगे. आमी सकाळ रोसाक वेता तशी हांव गेल्लीं रोसाक आनी बसलीं. जेवण आनी पुरा जालें. भोव अर्था बरीत रितीन रोसा कारयें सोबलें सोंपतें आसलें तवळ म्हाका एक स्त्री मेळ्ळी. म्हजे लागीं ती येवन बसली. तिणें म्हाका विचारलें तूं पुरा घडये ओव्यो सांगताय न्ही, कितले पयशे घेताय? आनी ओव्यो सांगतना सांगूंक गेल्या दळा तुका कापड मेळटा म्हणून म्हाका भोव बेजाराय भोगली. हांवें सांगलें म्हाका कापडय नाका, मागीर पयशेय नाकात. पयशे घेवचे सारकें न्हय, कित्याक ओव्यो सांगचे काजरी जिवितांत कश्टा सुखाचो अनुभव आसल्या स्त्रियांनी ओव्यो सांगचे नेगे. त्या देखून आनी ओव्यो सांगचे बेसांवाचें काम. ओव्या मार्फत आमी बेसांव दिता, आशिर्वादाचें काम आनी भूतबाळ सांगचें काम. आमी स्त्रियांनी आमी मलगड्यांनी बेसांवांनी नेटोवचें नेगे. ओव्यो म्हळ्यार ओव्यांनी मार्फत आमी बेसांवांनी नेटयता. होरेताक ह्या व्हंकलेक बेसांवांनी नेटोवन भूतबाळ सांगून आमी भोव अर्था बरे रितीन ओव्यो सांगता. तर भूतबाळ सांगूंक, आशिर्वाद दिवंक, बेसांव दिवंक पयशांची गरज गे. आमकां बेसांव दिवचें देवान नेगे. तर आमी कित्याक टीम बांदचें. म्हाका टिमा विशयान दिल्लो विरोध खाल्याक म्हळ्यार टिमांत एकल्यान सांगचें उरल्यांनी जाप दिवचें. एकतलेक काल्याक आजकाल म्हणटात आमी टीम केला, टीम हाडयता ओव्यांचें टीम. तर थोड्या स्त्रियांक इल्ली बेजाराय भोगता नेगे. एक म्हाकाय मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे एक स्त्री आसा की म्हाका ओवें सांगूंक, हांवें ओवें सांगूंक येयचें जाल्यार म्हाका कापड दिवन मान करिचें म्हूण. कसोय मान स्त्रियेक ओवें सांगूंक गरज ना. ओवें सांगचें आमच्या स्त्रियांचें हक्क. तांकां बेसांवांक नेटोवंक आमकां हक्क. आमी बेसांवां नेटयचें. आमी वडीलांनी भुरग्यांक बेसांव दिवचें. होरेताक ह्या व्हंकलेक बेसांव दिवचें, बेसांवांनी नेटोवचें, भूतबाळ सांगचें. एक आवयक ह्या वडिलांक धाकट्या भुरग्यांक आमच्या ल्हान भुरग्यांक आमकां बेसांव दिताना आमी कशें दिता तशेंच ओव्यो तशेंच. त्या देखून पंगड बांदून आनी ताच्या वयल्यान नांव गौरवधन म्हूण ओव्यांक दया कर म्हजी कालती विनंती आसा. ओव्यांक गौरवधन म्हण नांव वाडनाकात. गौरवधन दिलें म्हणून केदाळय पयशांक आमचो संप्रदाय आमी कसो मुंदार सुंचो नेगे. तर थोड्या आमी मलगड्या स्त्रियांनी घडीत आसल्यांनी ताका विरोध करिचें नेगे. पंगड बांदी नाकात, कापड ताणें दिलें म्हणनाकात. आनी कित्याक आशिर्वादाच्या कामाक, आमी भूतबाळ सांगच्या कामाक ते आमचे हक्क स्त्रियांचे. पयशांनी आमी मोलावचें नाका ओव्यांक. त्या देखून म्हजी कालती विनंती दया करून ओव्यांच्या पंगडाक प्रोत्साहन दिनाकात. आमी सुमा काजाराक आमच्या रोसांत कितलो लोक आसता, कितल्यो स्त्री आसतात. तातूंत एक दोगी तिगी स्त्री अर्था बरीत 2-3 ओव्यो सांगल्यारय पावतात. बेसांव भूतबाळ पावतात. लांबाय व्हडले पेपरांक हाडून A4 शिटीन बरोवन एकतलेक कालें तें एकल्यान सांगचें जाप दिवचें कालें तें सोंपतागी ताळे विविध विंगड ताळ्यांनी ओव्यो सांगचे. ताका मटवांत सोंपता ते सोब नेगे ओव्यो विंगड रितीन. एक स्त्रियेचो ताळो आनी एक ताळो एकतलेक आसता, पूण विंगड स्त्रियांनी कारयें सोबयल्यार कितलें बरें दिसता नेगे. त्या देखून सुकला बक्षिया म्हज्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा. लवली रेन्स ते बरें करूं.